देव बरो दीस देव तुमकां समेस्तांक. आज आमी सकाळी या सांजेच्या चाक खावचे तसले बन्स करया. ते पणसाचे बन्स कशे करचे ते पळया. पणसाचे बन्स करूंक हांवें 1 कप गरे घाण गेल्यात, 1 कप मैदाचें पीठ, 1 टीस्पून जिरें, कालदें कप दही, 1 टेबल स्पून साकर, अर्धे टीस्पून बेकिंग सोडा, 1 टीस्पून तूप आनी मीठ रुची प्रकार. हे गरे आनी साकर घालून तिक्केशे आमी वांटून हाडया. हे वाटले गरे आनी साकर एका आयदनाक घाल्या आनी उरले वस्तू घालून आमी आतां मोळया. हें बरें करून मिक्स केल्या उपरांत ताका इल्लो इल्लो मैदा घालून आमी बरें करून मोळया. गरज पडल्यार इल्लो एक्स्ट्रा मैदा तुमी घाला. हें पीठ मोळून जाल्लेंत पळया ताचें टेक्स्चर तिके दाट साजे मस्त मोव करचें न्ही. ताका इल्लेशें आमी तूप सारया वयल्यान आनी 8 घंट्यांक तशेंच सोडया. तें फुगता तें इल्लेशें. सकाळीं करूंक जाय आसल्यार तुमी रातीक मोळीजे आनी रातीक करूंक जाय जाल्यार सकाळीं मोळीजे. सादारण 8 घंट्याचो वेळ तुमी हें फुगोवंक सोडिचें. बरें फुगलां हें. आतां आमी ल्हान गुळे करून हाचे बन्स करूंक सुरू करया. इल्लें चड पीठ काडून घेवचें आनी तिकेशें दाट लाटूंक घे. अशें तिकेशें दाट करा. पळया हाची थिकनेस पळया. आतां तेल तापयल्लेंत एक बन्स घालया ताका. उजो मात हाय्याचेर दवरीचे. घाल्लें तळ्यांक पळया कशें फुगून येतात पळया. परतून घाला. हे तांबडे जाता म्हणसर तुमी भाजीचे दोनी सायड तांबडे जायचे अशें. ते गल्लेत फुगाचे.
या प्रकार तुम्ही बन्स करून पळया. हे केळ्यांच्या बन्साच्या की बारीक बरे रुचीक आणि परमळ जातात. ही रेसिपी तुमकां लायक जाली म्हूण चिंता. जाली तर लायक, शेअर, कमेंट आणि सबस्क्राईब करूंक मात्र विसरा नाकात. आणि एका बऱ्या व्हिडिओत आमी मेळया. थवळ मसर तुमकां समय दिसता. देव बरें करूं. टेक केअर. बाय बाय.